प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचो एक कारण म्हणजे आयज सकाळी न्यूजाचेर आमकां एक बातमी आयली ती म्हणजे जो रिटेनिंग वॉल जो इनलिगल कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल कन्स्ट्रक्शन जे ग्रँड हायत हॉटेल बांबोलीम आसा तेज्या फाटल्यान बिचाचेर बांबोलीम बिचाचेर चालू आसले आनी तेजी आमी कंप्लेंट जी आसा ती GCZMAक लोकल पंचायत कुर्का बांबोलीम तशेंच TCPक हांकां सगळ्यांक कंप्लेन घालून जावं तेंचे सायड इन्स्पेक्शन करून ती स्टॉप हाडलेली स्टॉप वर्क ऑर्डर जी आसा ती GCZMA तशेंच TCP आनी लोकल पंचायत जी आसा तेंच्यान तिनूय हेंच्यांनी बॉडीन ताका स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडलेली. पूण आयज जो न्यूज येयला मुद्दम तुमकां दाखयता. एज पर टुडेज न्यूज जो स्टॉप वर्क ऑर्डर आसा सो आयचो न्यूज आसा की GCZMAन डिसिजन घेतला की ऑलमोस्ट 3 फावटी म्हटल्यार 3 हियरींग जाल्यो जेन्ना स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडले ते पार्टीक जे ग्रँड हायटाचे प्रोजेक्ट प्रोपोनंट्स जे आसा आनी जे कंप्लेनंट आसा हे सगळे कंप्लेनंटांनी मेळोन 3 हियरींग आमी कंडक्ट जाल्यो. GCZMAचो मेंबर सेक्रेटरी जो आसा तेज्या हेजेर तो चेरीचेर आसून ही हियरींग्स जाले आनी ह्या हियरिंगाक आमी खुबशे प्रश्न जे आसा ते मांडलेले कशें इनलिगल आसा कितें पॉयंट इनलिगल आसा हे मांडलेले. पण आयज जशें न्यूज पेपराचेर आर्टिकल येयल्लें आसा आनी आमी जेन्ना मिनिट्स चॅक केले मिनिट्स जेन्ना चॅक केले ते मिनिट्साचेर सेम थींग बरयल्लें आसलें की GCZMA हॅज नो पावर टू रिव्यू द परमिशन गिवन. म्हटल्यार जी परमिशनां ज्या GCZMAन दिल्ली ते म्हणटा की GCZMAक मात्तूय पावर ना म्हणून. आतां हांव परत एकदां सांगपाक सोदता आनी तेंच्यांनी ऑलरेडी जे स्टॉप वर्क जावं शोकस नोटीस काडले हे दोनूय ड्रॉप केल्ले आसा. आतां परत एकदां सांगपाक सोदता हो जो प्रोजेक्ट आसलो जो इनलिगल्ली कन्स्ट्रक्ट करताले कॉन्क्रीट वॉल हे जो स्टार्टींग तुमी पळयता जो NDZ जो आमचो CRZ वायलेशन करून एज पर CRZ नोटिफिकेशन एक्टा प्रमाणे ते इनलिगल आसा. जो कन्स्ट्रक्शन आसा ते टोटल इनलिगल आसा आनी तरी पूण तांकां परमिशन दिली जी 2021 ही परमिशन ग्रांट केल्ली आनी 2021 जावन आतां 2025 जाली. मदीं तेंच्यांनी तो वॉल एक कन्स्ट्रक्ट केल्लो गेबियन वॉल म्हणून आनी तो गेबियन वॉल जेन्ना मोडलो तेन्ना हें कन्स्ट्रक्शन तेंच्यांनी चालू केलें. ते तुमी पळयलें की खूब खोलायेन तेंच्यांनी खणलें जे एंटायर स्ट्रेच आसा बांबोलीम बिचाचो स्ट्रेच आसा तो खूब खणलो आनी तो खणल्या नंतर कॉन्क्रीट वॉलाचो स्ट्रक्चर जो बांदपाक सुरवात केली आनी हेज पर जो स्टॉप वर्क ऑर्डर नोटीस काडलेली जेन्ना GCZMAचे ऑफिसर्स थंय येयले तेंच्यांनी सायडीचेर पळयलें आनी ताका ऑलमोस्ट 3.2 मिटर हायटीचो कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर बांदलो आनी 10 मिटर हायटीचो जो लेंथ आसा तेजो कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर बांदलो आनी ताका PCC जो आसा आय टायप स्ट्रक्चर जो आसा तो PCC स्ट्रक्चर केलो. आतां अशें दिसून येता की CRZ वायलेट करून हें सगळें कन्स्ट्रक्शन केलें हें सगळें लोकांकूय खबर आसा आनी हेज पर रूल जो CRZ नोटिफिकेशन आसा हेज पर रूल कॉन्क्रीट जो आसा तो बिचाचेर यूज करपाक मेळना आनी हेज्या पयलूय कितलीशी डेमोलिशन ऑर्डर काडलेली आसा बिकॉज कॉन्क्रीट हांगा यूज केला म्हणून. पूण आतां हो जो डिसिजन घेतलेलो आसा हो डिसिजन कसल्या बेजिसाचेर घेतला कित्याक आमी जे कंप्लेनंट आसा कंप्लेनंटांनी प्रत्येक जो हियरींग आसा ते प्रत्येक हियरिंगाक आमी एटेंड केल्या आनी एटेंड करून जे कितें फ्लॉज आसा कितें मिस्टेक्स आसा ह्यो सगळ्यो मांडल्यो. आतां पयलू म्हणजे जेन्ना परमिशन ग्रांट केल्लें GCZMAन हें पयलू GCZMAचें परमिशन ग्रांट केलां तेंच इनलिगल आसलें. कित्याक तुमी जेन्ना कन्स्ट्रक्शनाक दिता जो कन्स्ट्रक्शन दिता तेन्ना इको फ्रेंडली जावं बाकीचे मटेरियल यूज करून ते कन्स्ट्रक्शन दिवप आसता. हेंच्यांनी तितून कांयच मेन्शन करूं तेंच्यांनी म्हटलें की कन्स्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग वॉल हो तेंचो स्टेटमेंट आसलो आनी तेजे अंतर्गत कांयच नासलो. सो तितून तेंच्यांनी जो प्लॅन आसा प्लॅनाचेर स्टॅम्प मारलो आनी तांकां दिलें आनी ह्याच बेजिसाचेर हो प्रोजेक्ट प्रोपोनंट जो आसा तो ह्या हियरिंगाक वचून एकूच सांगतालो की आपणाक आपणाची प्रॉपर्टी साल्वार करपाक जाय आपणाक आपणाची प्रॉपर्टी साल्वार करपाक जाय. अरे तुका प्रॉपर्टी साल्वार करपाक जाय जाल्यार ही जी परमिशन्स आसा ती हेज पर परमिशन तुवें इको फ्रेंडली हेजेर घेवपाक जाय आसली. मात तेणें तशें करूं ना तेणें कॉन्क्रीट वॉल चालू केली. तशेंच आमी आनीक जो मुद्दो मांडलेलो तो म्हणजे जी पंचायत आसा लोकल पंचायत कुर्का बांबोलीम लोकल पंचायत हेंच्यांनी ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवंक ना. आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना कितेंय कन्स्ट्रक्ट करता आतां येदी व्हडली रिटेनिंग वॉल कन्स्ट्रक्ट करता तेन्ना
ह्या विलेज पंचायतीन ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवंक नासलें, ताका फक्त NOC ग्रांट केल्ली आनी ती बीन सायन कोणान मारलेली, ती सायन मारलेली सरपंचान, आनी सरपंचाक अधिकार ना एज पर पंचायत राज एक्ट ती सायन मारप आसता सेक्रेटरीन, आनी सेक्रेटरीन ते लिगलिटीज चॅक करून हें करप आसता, मात ती आजून पर्यंत तांकां दिवंक ना. आनी हो पासून आमी मुद्दो जो आसा तो मांडलेलो. तशेंच जो NGTचो जजमेंट आसा, जो NGTन जजमेंट काडलेलो आसा की हार्ड वॉल स्ट्रक्चर्स जे आसा हे स्ट्रक्चर हे करपाक शकना, तमिळनाडूचो तो जजमेंट आसा आनी ताका कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर आसा ते कॉन्क्रीट स्ट्रक्चरूय हेजेर मांडपाचें ना, मिन्स कन्स्ट्रक्शन करपाक शकना. हो NGTचो जजमेंट आसा, ताका 57 पेजीस हो जजमेंट आसा, तो पासून तांकां दाखयलो. आतां इतले जे हे इश्यूज आनी इतले कॉन्क्रीट आमचे कडेन एविडन्सीस आसून आमी हे सगळो थंय मांडले. आमी सांगलें की इको सेन्सिटीव झोन आसा, थंय हेरिटेज एरिया आसा, प्लस आमचो फिशर फोक्साचो, म्हटल्यार जेन्ना वेव्स इफेक्ट जातले तेन्ना फिशर फोक्स जे आसा तांकां सगळ्यांक हें इफेक्ट जातलें, हें पासून तांकां मांडलें. कित्याक सगळे नुस्तेकार जे आसा आमचे दोनी भोंवतणी, जावं ते नौशीन, जावं ते शिरदोना, जावं ते बांबोळे, हे सगळे आसता. आनी जेन्ना कॉन्क्रीट स्ट्रक्चराचेर जेन्ना वेव एटॅच जाता ती स्प्रेड जाता आनी दुसरे सायडीनूय पावता, सो उदक जे आसा तें वयर सरता. सो इतले सगळे मांडून पासून आयज जो हो डिसिजन घेतलेलो आसा, हो डिसिजन टोटल म्हटल्यार जो वायलेशन, म्हटल्यार इतले वायलेशन आसून पासून तुमी टोटल बायस हो तुमी तांकां ह्या ग्रँड हायत जो हॉटेल आसा, ह्या व्हडल्या हॉटेलाक तुमी बायस डिसिजन दिल्लो आसा. कित्याक जो प्रोजेक्ट आमी ऑपोजिशन जे कंप्लेंट्स घातलेले तेंचे प्रश्न पासून ते मिनिट्सान मांडलेले ना, ते कितें घातला कितें उलयला ते पासून ते मिनिट्सान मांडलेले ना. आमी मिनिट्स फूल रीड आउट केले, पूण कांयच तितून ना. तितून फक्त कितें आसा की तेंची प्रॉपर्टीचें हें जावपाक जाय, हेज पर तांकां पयलीं परमिशन दिला तेजेर आसपाक जाय. ही मिस्टेक जी आसा ती GCZMAची आसा, आनी GCZMAचो मेंबर सेक्रेटरी हॅज टू टेक अ रिस्पॉन्सिबिलिटी. पण ह्या मेंबर सेक्रेटरीन ती मात्तूय रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक ना. ताणें म्हटलें की आमकां तो पावर ना, आमकां तें ज्युडिक्शन ना. आतां हें ज्युडिक्शन ना म्हटल्यार कितें? हें ज्युडिक्शन ना म्हटल्यार कितें? म्हटल्यार गोंय अशेंच काबार करपाचें. आतां गोंयभरान ह्याच हेजेर तुमच्या ह्याच जजमेंटाचेर सगळे सांगताले, डिसिजनाचेर सांगताले की आमी कन्स्ट्रक्शन करता, आमी रिटेनिंग वॉल बांदता, आमी कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर बांदता. तेन्ना तुमी म्हणटाले प्रत्येकदां की आमकां पावर ना म्हणून आमी कांय करपाक शकना, आमी परमिशन दिलें तें आमी रिविजीट करपाक शकना. सो हे अशें दिसून येता हो सरकार जो BJPचो सरकार आसा हांकां फक्त जाय ह्या बिल्डर लॉबिंग, ह्या हॉटेल लॉबिंग हांकां हेल्प करपाची. आनी सामान्य गोंयकार जो आसा ह्या सामान्य गोंयकाराक तुमी फाटीं मारता. तुमी पळयता आसतले गोंयांत ज्यो हियरिंग्स जाता, जो कंप्लेन्स जाता, जो समज एक सामान्य गोंयकार आसा, लोकल आसा, नाल्यार ताका वर्सांची वर्सां नाचचें पडटा. पण ह्या हॉटेलाची ज्यो हियरिंग्स आसा विथीन 3 मंथ्स तेंच्यांनी कंप्लीट करून उडयल्यो. इतले फास्ट तेंच्यांनी हियरिंग दिल्यो की आनी हियरिंग दिवन डिसिजनूय दिलें. हो कसलो न्याय? म्हटल्यार तुमकां जाय तांकां जाय तशें तुमी हेल्प करप आनी जे तुमकां नाका तांकां भायर मारप. आयज हितून प्रूव जाता हो BJP सरकार हांकां टोटल फितूर आसा. आनी हो GCZMA जो चेअरमॅन आसा, जो मेंबर सेक्रेटरी आसा, हे मेंबर सेक्रेटरीन हें डिसिजन टोटली बायस घेतलेलें आसा. आनी ह्याच्या बाबतींत आमी प्रत्येक वेळा हो जो डिमांड आसा हो विधानसभेनूय काडटलो. बिंग एनवायरमेंट मिनिस्टर जो आसा ते एनवायरमेंट मिनिस्टराक हेजो उत्तर दिवचो पडटलो. कारण कितें आसा, कित्याक हे मेंबर सेक्रेटरी खंयच्यान येता तांकां कांय खबर ना. आमचे थटाचे, आमचे गोंयचे हांकां मातूय पडलेलें ना. ते आपणाक जाय तशी हियरिंगां दिता, आपणाक जाय तशी ऑर्डरी पास करता. आनी हियरिंग पासून दिता आसतना 2 दीस 3 दीस पयलू आमकां आपयताले. एक दीस म्हणजे सकाळी पासून आपण सांजची हियरिंग अशी पासून तेंच्यांनी हें केल्या. मागीर आमी लेटर करून आमकां सांगचें पडलें की आमकां ह्या टायमार येवपाक मेळना, आमकां टायम दिवचो पडटलो म्हणून. सो इतल्यो फास्ट हियरिंग कंडक्ट करून तेंच्यांनी हे बायस जो आसा तो डिसिजन तांकां दिल्लो आसा. ह्या डिसिजनान फक्त ते सांगता की डोंट हॅव पावर टू रिव्यू द परमिशन गिवन. म्हळ्यार इतलोच तो एक स्टेटमेंटाचेर ते टोटल सोंपयता आनी जी स्टॉप वर्क ऑर्डर जावं शोकॉज नोटीस आसा ती भायर मारता. आतां ह्यो स्टॉप वर्क ऑर्डर आनी शोकॉज नोटीस खंयच्या बेजाचेर काडलेल्यो तुमी? जेन्ना तुमी सायटीर वचून तुमी पळयलें की वायलेशन आसा म्हणून तेन्नाच तुमी काडलेल्यो. आनी आतां तुमचोच हें जो आसा, तुमचो स्टँड आसा तो फाटीं वयता. म्हटल्यार हितून टोटल कळटा की तुमचेर प्रेशर आसा, तुमी प्रेशराचेर हें काम करता. आनी तुमी प्रेशराचेर आयज तांकां हो जो ग्रँड हायत हॉटेल्स आसा हांकां तुमी टोटल सपोर्ट केल्लो आसा. आनी अशें प्रत्येक कडेन गोंयभरान समज अशें जायत रावलें जाल्यार गोंय उरपाचें ना. आनी हें जें डिसिजन आसा हें आमी मात्तूय मान करूंक घेयना. आमी हेजेर लिगल जो ओपिनियन आसा आमचो तो लिगल ओपिनियन घेतले. कित्याक प्रत्येक तुमी जें डिसिजन दिल्लें आसा, जो तुमचो मिनिट्स आसा हेजेर टोटल फॉल्स आसा. आनी हेज्या पयलूय जे तुमचे मिनिट्स जातले हे एक्सपोज जाल्ले कशे मिनिट्स तुमी फॉल्सफुल्ली मदीं घातल्या म्हणून. सो हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा. कित्याक तुमी परमिशनाक कशी ग्रांट करता
असले हांकां कशी परमिशन ग्रांट करता. आतां सामान्य गोंयकार कोणूय गेलो जाल्यार तांकां कांय दिना, मात भायले बिल्डर लॉबी आसूं, हॉटेल लॉबी आसूं, हांकां तुमकां जाय तशी तुमी परमिशन ग्रांट करता. आनी हो जो बीजेपी सरकार आसा जावं हो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा, ह्या एनवायरमेंट मिनिस्टराक तरी मात्तूय पडलेलेच ना तो कितें करता कितें तें लोकांक खबर आसा. पण ह्या एनवायरमेंट मिनिस्टरान हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसली, बट तेणें मात्तूय करूं ना. पण अशी आनी कितलीशी मॅटर आसा. हांव परत एकदां सांगता, ह्या जो मेंबर सेक्रेटरी आसा ताका परत एकदां सांगता, यू आर ऑन द टार्गेट. तुका आमी सोडपाचें ना, कारण तुवें जे आयचे डिसिजन दिल्लें आसा हें टोटली बायज डिसिजन दिल्लें आसा. आनी अशी गोंयभरान कितलीशी इनलिगलिटी आनी कितलेशे हें आसा ते तूं कसो हें करता, कशी डिसिजन घेता आनी कशें इनलिगलिटी तूं अप्रोच करता हो आमी टोटल एक्सपोज करतले. तशेंच तुका कशें एक्सटेंशन मेळटा आनी कशी तुका एक्सटेंशन दिवन फुडें व्हरता पळय हेंवूय एक्सपोज करतले. कारण प्रत्येक वेळा अशें जाता की तुमकां ट्रान्सफरी काडटा, मात तुमी वयरसून खंयच्यान कितें सेटिंगां करता आनी कितें करता आनी तुमी परत येता. हें कित्याक लागून येता? हेका लागून कित्याक तुमकां गोंय सोंपोवपाक जाय, तुमकां गोंयचे जे जमनी आसा ते काबार करपाक जाय, आमचे तट जे आसा ते सोंपोवपाक जाय. हेकाच लागून तुमी हें फुडें करता. सो आमी एसेंब्लीन विधानसभेनूय हेजो प्रश्न काडटले आनी हेजेर लिगल एडवायस कितें करपाचें आनी हेजे फुडें कशें आमी हँडल करपाचें हेजे आमी लिगल एडवायस घेतले आनी तुमकां परत एकदां कळयतले. आतां पळय, आतां एज पर दीस आमकां लिगलूच घेवचें पडटलें. कित्याक तुमी पळयलां की ही डिपार्टमेंटां जी आसा सगळीं डिपार्टमेंटां ह्या सरकाराच्या हातीन आसा. आतां टीसीपी डिपार्टमेंट म्हाका थंय बसचो पडलो टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या भायर आनी स्टॉप वर्क ऑर्डर काडची पडली. सो तुमी इमॅजीन करा ह्या डिपार्टमेंटान आनी ह्या डिपार्टमेंटाचे जे अधिकारी आसा जावं हे मिनिस्टर्स आसा हांकां मात्तूय पडलेले ना. हांकां ह्या फक्त बिल्डर लॉबींचे आनी ह्यो देल्लीकारांची हेंची जी लॉबी आसा ही लॉबीचे पडलेले आसा. खंयच्यान आमकां पयशे मेळटले आनी आमचो धंदो करतले हेंच पडल्या. हे प्रत्येक वेळा ही जी लॉबी आसा ही गोंय सोंपोवपाक उठल्या, तांकां मात्तूय कोणाचें पडलेलें ना. सो ह्या हेजे लिगल आमकां वयचेच पडटलें. कारण कितें आसा की प्रत्येक टायम सामान्य गोंयकाराक ह्या सरकारा कडल्यान ह्या डिपार्टमेंटा कडल्यान कांय म्हणल्यार जो आमी चिंतून वयता की ह्या डिपार्टमेंटा कडल्यान कितें तरी आमकां न्याय मेळटलो, हो न्याय मेळना. जस्टीस हो हांगा मेळना. आमकां प्रत्येक टायम सगळ्यांकूच चडशे टायम कोर्टांनी वयचें पडटा आनी कोर्टाचे दार धाडोवचे पडटा. ऑफकोर्स तुम्ही पळयतात जाल्यार की जेन्ना आमी वयताले तेन्ना हियरिंगाक वयताले तेन्ना कितलेशे लोक बाबडे थंय रावताले GCZMAचे हियरिंगाक. मात हियरिंग चालूच उरता आनी कितले टायमांच्या टायमान तांकां 2-2, 3-3 म्हयन्यांनी बीन तांकां हियरिंग परत करता. पण ह्या मॅटरान अशें जालें स्पेशल प्रिफरन्स कशें जालें आनी स्पेशल प्रिफरन्स दिवन तांकां फास्ट करपाक लागले. अरे 1 जुलयाक तांकां हियरिंग आहली तेंच्यांनी काडली आनी पयलू 3 जुना काडली. मागीर तांकां आमी टायम मागलो तेन्ना तेंच्यांनी फुडें धुकलेली. परत हियरिंग जाली, परत तेंच्यांनी 26 जुनाक परत हियरिंग मागली आनी त्या 26 जुनाच्या हियरिंगाक हें करून आमकां फुडें कांय सांगप वचून ना आनी डायरेक्ट तेंच्यांनी डिसिजन आउट केलो. ह्या मिटिंगेचो जो डिसिजन आसा तो डायरेक्ट आउट केलो. सो हितून टोटल कळटा की हें टोटल बायस डिसिजन आसा आनी वीथ द प्रेशर ऑफ द रुलींग गव्हर्मेंट BJP अलॉंग वीथ आतां तुमी पळयता की जे मेंबर सेक्रेटरी आसा हे कायदे पालन करपाक लागून आसा. ते कायद्यांनी म्हणटा की अशें ना तशें ना. तुमी समज हें सारकें नासलें ना तुमी ते ज्युडिक्शन हाडपाक जाय आसलें, तुमी तो कायदो हाडपाक जाय आसलो, तुमी ते एमेंडमेंट हाडपाक जाय आसलें, तुमी सरकाराक सांगपाक जाय आसलें की अशें चल्लां म्हणून. म्हटल्यार तुमचोच हें दाखयता आनी हितून अशें एक हें केलां तेंच्यांनी हितून जो तेंचो डिसिजन आसा तितून सांगलां की जेटीज हार्बर्स जे बांदपाक लागून हें करता पळय तेजे अतिरिक्त आमी हें केल्लो आसा म्हणून. आतां तुमी चिंता हो जेटी आसा जे हे रिटेनिंग वॉल जे बांदता ती जेटी आसा, तो हार्बर आसा. आतां तो जेटी हार्बर तुमी आतां पणजेन कशें खंय जेटी आसा जावं आनी खंय मालेम जेटी आसा त्या हेजेर तुमी हो बेजीस घेता. हे घेवपाकूच शकना. तो आपणाची स्वताची प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणटा आनी प्रायवेट प्रॉपर्टी ही पब्लिकाक लागत ना. सो तो प्रायवेटली आपणाक जाय तशें करतलो, तुमकां जाय तशें हें करतलो. म्हटल्यार कायदे जे आसा ते कायदे भायर मारपाचे. हे बूक जे आसा कायद्यांचे बूक आनी डिपार्टमेंटा जी आसा GCZM आसा ती नांवा पुरती आसा. हे फक्त हांकां लॉबिंग करपाक आसा, हांकां सपोर्ट करपाक आसा. हे गोंयकारांक सपोर्ट करपाक ना. Every time builders are, in this case hotels and all, they immediately get things done within a day. And लोकांक तुम्ही म्हणले GCZM लायनीक रावचे पडटा. लोकांनी मागीर हितून कोर्टान वयचे पडटा. This is people against the builders जाले.
people have to fight their own cases. The government is not intervening. पळय हांव तुमकां एक उदाहरण दिता. आयज आमी हियरिंगाक गेले तेन्ना हागोंडाचे जे लोक आसा, लोकल्स आसा, जेंची घरां पयलुच्यान आसा, ते बाबडे थंय येयल्ले. ते कितले दोग थंय रावले, ऑलमोस्ट 50 जाण आसले आनी आख्खो म्हटल्यार हॉल बसून कमी पडटा, तेंचो जो कॉन्फरन्स रूम आसा तो बसून कमी पडटा. आनी इतल्यो हियरिंगे जाता आनी त्यो हियरिंग ते फुडें फुडें दुखलीत रावता. आयज आमचे गोंयकारांक तुमी नोटीसी काडटा, तुमी तांकां डेमोलिशन काडटा आनी डेमोलिशन केली तुमी गोंयकारांची, जी कितली वर्सांची स्ट्रक्चर आसली. आनी ह्या भायले दिल्लीकार आनी तेंची लॉबीज जी आसा हांकां तुमी बिंदास वॉक अवे दिता. हो आतां तुमी पळया, हो टोटल वॉक अवे आसा की तुमी बाना, रात दीस बाना, तुमी फुडें वयता कितें करता तें पडलेलेच ना. सो हितून क्लियर कट दिसता की बाबा हो जो सरकार आसा, हो बीजेपी सरकार फक्त बायस आसा, हे दिल्लीच्यान म्हटल्यार दिल्लीच्यान रिमोट कंट्रोल सरकार आसा. तशेंच तुमी पळयता आमच्या मुणकारीयल मॅटर्स बसून आसा, ताका कितलींशीं वर्सां म्हटल्यार 15 वर्सां, 20 वर्सां, 25 वर्सां अशें बसून मॅटर म्हाजे कडेन बसून येयले. आमी मागीर ते मामलेदाराक सांगचें पडटा पर्सनली, बाबा ही कितलीं वर्सां मॅटर दवरता, हियरिंग तारीख पे तारीख असली गती करता. पण हांकां जाय नाल्यार एक दिसान तुमी पास करता, हांकां जाय नाल्यार एक दिसान परमिशन दिता. आनी अश्यो हियरिंग म्हटल्यार स्टॉप वर्क ऑर्डर, जो तुमच्याच डिपार्टमेंटान स्टॉप वर्क ऑर्डर कारण आसलो म्हणून काडलेलो, करेक्ट. सो कारण आसून काडून बसून तुमी तांकां वॉक अवे दिलो. हितून इतलेंच दाखयता तुमी दोळ्यांचेर पानां लावपाक सोदता गोंयकारांच्या, मात आमी पानां लावन घेवपाचें ना. पळय आतां पयलू म्हणजे आमी लिगल एडवायस, कित्याक हांवूय तुमकां स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगपाक शकना, कित्याक एक्झॅक्ट आमी कितें करपाचें कशें करपाचें तें लिगल ओपिनियन घेतल्या नंतरूच आमी तुमकां सांगपाक शकतले. आनी दुसरें म्हणजे TCPचोय स्टॉप वर्क ऑर्डर आसा हेजेर, पंचायतीचोय आसा. सो आतां तेंचो मूव कितें आसतलो तोय आमकां पळोवपाक जाय, कित्याक तेंचो मूव येयल्या नंतर आमी कशें हें प्रोसीड करपाक, कित्याक आमचे कडेन डॉक्युमेंटेशन सगळें आसा, मिनिट्स कशें हें केल्लें आसा, कोणान ग्रांट केल्लें आसा, तो दशरथ रेडकरान त्या टायमार परमिशन ग्रांट केल्ली तांकां. सो तेय आमचे कडेन आसा. सो हे सगळें आमी पळोवन कशें आमी फुडें वचपाक शकता तें तुमकां अपडेट दितले. आमी केन्नाच कॉम्प्रोमायज करची ना. आमी फायट जी आसा, जी तुमी पळयला की GCZMA कडेन फायट करून स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडली, जावं TCP कडेन फायट करून स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडली, जावं पंचायती कडेन फायट करून आमी स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडली. आनी बेजीस ते दाखयले, तुमी म्हणटा आसतले प्रेशर करता आनी कितें करता, मात सगळे जो इनलिगलिटीज आसा, वायलेशन्स आसा, हे दाखोवनूच ती स्टॉप वर्क ऑर्डर आसा. खंयचोच डिपार्टमेंट बेश्टो काडपाचो ना स्टॉप वर्क ऑर्डर, बेश्टो नांवापुरती काडची ना. आनी तुमी आयज तांकां क्लीन चीट दिल्या पळय, दीस इज नॉट एक्सपेक्टेबल. तुमी काडटा जाय तशी ह्या लॉबींग तुमी क्लीन चिटी दिता आनी गोंयकार सोंपोवपाचे, म्हटल्यार आमचे नुस्तेकार सोंपपाचे, नुस्तेकारांक आनी नुस्तें धरपाचें ना, तेंच्या वयर येवन उदक, ही गत जाल्ली आसा. आनी सगळ्यांची कंप्लेनी केल्या, एक तुमी सायड इन्स्पेक्शन केलें, परत बाकीच्या जे कंप्लेनेंट आसा तेंच्या वांगडा तुमी सायड इन्स्पेक्शन करूं ना. सो हो खंयचो न्याय, म्हटल्यार तुमकां जाय तशें तुमी करतले आनी तुमकां आपणाक जाय तशें आपूण चलोवपाक सोदता हो सरकार. आनी सरकाराक जो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आसा हेका एकूच सांगपाक सोदता, तुमी आयज हें गोंयांत कितें करता पळय हें बऱ्याचें न्हू. गोंयकार पळयता, गोंयकार सगळें समजता. तुमी समजता आसतलें की आमी केलें आनी सुशेगाद रावले, तुमचे GCZMAचेर घातले, हेंचेर घातले, तेंचेर घातले, काबार जाले. तशें कांय ना. तुमी सगळे खंयच्यान कितें हँडल करता पळय हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी सेंटराच्यान जे व्हडले सांगता आमचे पर्यावरण वाचपाक जाय, पर्यावरण उरपाक जाय, आमी पर्यावरणाक लागून काम करपाक जाय. अरे एक रूल तुमचो एक सांगता आनी तुमी हांगा तांकां पर्यावरणाक लागून काम करना. तुमी ह्या जे बिल्डर लॉबी, जो हॉटेल लॉबी आसा, जावं हे मेगा कन्स्ट्रक्शन करता हेंकां तुमी हेल्प करता, गोंयकारांक हेल्प करिना. तुमी तांकांच विकूंक उडोवपाक सोदता. तुमी जशें आमच्यो न्हंयो दिल्ल्यो आसा, सेंटराक दिल्ल्यो आसा, तश्यो तुमी बाकीचे जे रिसोर्सीस गोंयचे आसा, हे प्रत्येक रिसोर्सीस तुमी काबार करपाक सोदता. बीच काबार केले ते, because we have seen the footages, the beach are त्यांनी construction केलं. आता what do you expect, how it has to be restored, what do you demand? पळय ऑलरेडी जो टुरिजम आसा, टुरिजमान तांकां नोटीस काडलेली आनी जेन्ना नोटीस काडून बसून ते डेब्रीज ते आपूण जावन काडटाले विथ द ट्रक, विथ द मशिनरी, तेन्ना आमी परत स्टॉप केले, कित्याक तांकां मॅन्युअली काडपाक जाय, ते क्लीन करता पासून मॅन्युअली क्लीन करपाचें आसता. पण ते तेंच्यांनी करूंक ना. आतां तुमी पळयता आसतलो त्या बिचाचेर वचोन ते वॉशअप जाला. ते कित्याक तो हायटायड लँड आसा तो फार अवे आसा, तो हायटायड लँडा कडेन पावल्लो आसा. ते अशें दाखयता की हायटायड लँड आयलँड आसा, मात हायटायड लँड तसो आयलँड ना, तो दिसता. इट इज नॅचरल फ्लो. आनी फाल्यां स्ट्रक्चर बसून मारलो, इट इज नॅचरल फ्लो. उदक वचपाक जाय, क्रॉस जावपाक जाय, वेव क्रॉस जावपाक जाय, मात तें जायना. ते थंयच आडवून उरतले आनी ते आडवून उरल्यार परत सायडीकची जी वाठार आसा, म्हटल्यार सायडीकची एरिया आसा, शिरदोना आसा, नावशी आसा, बामोलीमची एरिया आसा, नुस्तेकार आसा, हांकां सगळ्यांक इफेक्ट जातले. हे ऑलरेडी नुस्तेकारान सांगलां आनी ह्या जजमेंट NGTच्या जजमेंटानूय ते मारला. सो कॉन्ट्रेडिक्ट विथ NGT जजमेंट तुमी एक दुसरो तुमचो डिसिजन दिता, इट इज कम्प्लिटली रॉंग. Before taking
हय हांव ऑलरेडी जे हें आसा पळय तेंचे कडेन आमी ऑलरेडी हांवें फोन मारून उलयल्लो आसा थोड्यां कडेन बट बाकीच्यां कडेन हांव कॉर्डिनेट करतलो की कशें आमी फुडें वचपाचें कारण कितें आसा सगळे कंप्लेनंट आसले आनी त्या कंप्लेनंटांचे कितें व्यू पॉयंट्स आसा तेय जाणून घेवन आमी डिसिजन घेतलें